नमस्कार येवकार. आज तब्बल 11 म्हयन्यांनी पणजे बाजारांतली जीर्ण जाल्ली इमारत डेमोलिश करपाची प्रक्रिया सुरू जातली अशी म्हायती मेळटा. जवळ 1 वर्स जालें हो जागो डेंजरस म्हूण सील केल्लो गेलो, पूण ह्या जाग्यावयल्या शॉपकारांक खंयच दुसरे कडेन शिफ्ट केल्लें ना. ताका लागून हांगासर जमिल्ल्या ह्या दुकानदारां कडेन आमी ह्या विशीं थोडी म्हायती घेवया. बाई, तुजें नांव कितें? माझे नाव मोहम्मद आहे. आनी तुमी हांगा कित्याक जमल्या? आमकां म्युनिसिपालिटीन नोटीस दिला की तुमचे स्टॉल आसा ते काढा म्हणून. आमकां बाबा आमी सांगलें तांकां आमकां कितें तरी तुमी अल्टरनेट कितें तरी दिया आमकां दुसरे कडेन. ते आमकां इन रायटींग आमी विचारलें, तेंच्यांनी कांयच दिवंक ना आमकां आज दिसा. आनी थंय गेल्यार तुमी रावा बाबा, तुमकां कांयच करचें ना तशें म्हणून अशें हें केलां. आतां नोटीस दिल्या बाबा तुमी हांगाच्यान काडा, आनी कांयच सांगना आमकां कितें दिता तुमकां दिना, कांयच सांगना आमकां. एक सांग, कितको टायम जालो, म्हणजे कितके म्हयने जाले आतां तुमची शॉपां बंद आसा? आमची शॉपां बंद जाले 11 मंथ्स चड जाले, 11 म्हयने जाले शॉपां बंद जाले आमचे. ऑलमोस्ट 1 वर्स जालें. ऑलमोस्ट नेक्स्ट मंथ 1 वर्स जाता. हय. आनी तुमकां कितें प्रॉमीस बी कितें केला? आमकां कांय ना, अशें ना की फक्त आमकां तेंच्यांनी ओरली सांगलेलें की जर डॅमेज तुमचो शॉप जाता जाल्यार तुमी रिपेर करून घेवं शकता काय. कोणी सांगला तुमकां तें आतां? म्युनिसिपालिटी. आमी सांगलें ओके आमी करून घेता. आनी आतां पळोवपाक गेल्यार जाल्यार आतां कितें वेगळेच चेंज सगळें. तुमी आतां नवो मेयर आसा पळय मोन्सेरात, तांकां गावले? मनशाराक आमी विचारले बाबा, तो म्हणटा म्हाज्या हातीन कांयच ना, कितें आसा ते टॅक्निकल पण इंजिनियर आसा तेजे कडेन आसा हे सगळें, म्हाजे कडेन कांयच ना म्हणून इंजिनियरा कडेन धाडलें तेणें. आनी तुमचे आतां हे तुमी आतां तुमचो ग्रूप आसा पळय शॉपकारांचो, सीएमाक बीन मेळ्ळा तुमी? ना, सीएमाक मेळोंक ना आमी. कित्याक म्हणल्यार तेंच्यांनी आमकां आश्वासन दिल्लें न्ही, तुमकां कांयच करचें ना बाबा, तुमी कशें आसा तशेंच बसा, आतां ती बिल्डींग म्हणटकूच तुमची शॉपां ओपन करा तुमी, अशें आमकां सांगलेलें ना. बरें, तुमचे डिमांड कितें शिफ्ट करपाचो? आमची डिमांड इतकेच की बाबा तुमी बिल्डींग मोडटा मोडा, आमकां थंयच बसपाक दिया, नाजाल्यार आमकां दुसरे कडेन शिफ्ट करा. दोनान एक आमचें कितें आसा तुमी हें करा म्हणून सांगलें तांकां. तुमचे सगळे डॉक्युमेंट्स बीन लिगल आसा न्हू शॉपांचे? सगळें आसा. आनी मातशें दाखयता तुजी नोटीस? नोटीस म्हणल्यार आमकां ही हायकोर्टीची नोटीस आमचे कडेन आसा, पळय स्टेटस को आहा. बरें, आज हांगा येवपाक कारण कितें? आयज ते बिल्डींग आनी आमचे स्टॉलां मोडटा म्हणून आमकां सांगलां. कोणी सांगलें? CCPन सांगलां, म्युनिसिपालिटीन. ताका लागून आमी रावला हांगा. म्हणजे बिल्डींग डेमोलिश करपाक येता म्हणून? बिल्डींग आनी स्टॉल दोनी. स्टॉलूय काडपाक जाय म्हणून सांगताले ते. बाबा स्टॉल कशे काडटले, आमचे कडेन स्टेटस को आहा, तुमी काडपाक जावचें ना. बिल्डींग मोडटा मोडा, नाल्यार आमकां कितें शिफ्टींग आहा टेम्पररी शिफ्टींग दिया, कितें दोनान एक करा. म्हणजे तुमचो मेन डिमांड आसा तो तुमकां बेगीच्या बेगीन शिफ्ट करपाचो? हय, शिफ्ट करा, नाल्यार कितें तरी करा आमचे सोय. बरें. बाई, तुजें नांव कितें? शहबाज म्हणून. मॅडम, नाम नाम सईदा मुजाव. तुमचे हांगा शॉप आसा? आनी तुमची आसा? थँक्यू. ह्या दुकानदारांचो हो धंदो, हेंच तांचें पोट आनी हाचेरूच तांचो संवसार चलता. पूण हीं दुकानां डेमोलिश जाल्या उपरांत हांचो फुडार कितें? कारण हांकां कोणाकूच ठोस अशें लिखीत करार आजून पर्यंत CCP पणजे म्युनिसिपालिटीन करूंक ना. मागीर हो विशय आतां कसो हाताळटा हेंच पळोवचें पडटलें. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.